Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. Allied activities of tourism ते आयज डिमांडान ना. गोंयांत जे सेल जाताले इतले मोठ्या प्रमाणात जे प्रोडक्ट्स आसले, इटींग प्रोडक्ट्स एज वेल एज किचनान लागता ते वो बाकीचे लागता ते वेगवेगळे प्रोडक्ट्स आसूं ते सगळे आयज स्लो जाल्ले आहा, बंद जाल्ले आहा. सो हे स्टार्ट जावपाक टायम लागतलो. आयज चीफ मिनिस्टराक हांवें रिक्वेस्ट केला की लॉकडावन पिरियड 30th पासून जे आहा आतां न्यू जे स्टार्ट जातले फर्स्टारसून आमची रेस्टॉरंट इंडस्ट्री चालू जावची. सोशल डिस्टन्सिंग जाता पळय तशें तुमी आमी स्टेट गव्हर्मेंट शूड डिसायड. SOP हो आहा हो स्टेट गव्हर्मेंटान डिसायड करचो आनी ही जितकी रेस्टॉरंटां आहा गोंयांत तितली चालू जावची. Including bars, sir? ऑफकोर्स Including टू bar. स्टार्ट. Including सी bar. तुजी जर तर 15 टेबलां आहा तूं 7 काळ भितरली आनी 8च दवर 50%. हय विथ 50% टेबल्स यू नॉक देम ऑफ एंड यू स्टार्ट. हे जर तर आमी चालू करिना जाल्यार आनीक अनएम्प्लॉयमेंट वाडटलें. ऑटोमॅटिकली टेबल काडीत जाल्यार डिस्टन्सिंग मेळलें तुका. ते 50% कॅपॅसिटीचेर तेणी चालू करचें हें आमचो डिमांड आहा. So, आनी चीफ मिनिस्टर इज व्हेरी व्हेरी पॉझिटिव्ह ऑन दीस एंड ही सेड दॅट ऑन 30th जालें आमी हेचर आमची गोंयची SOP करुया आनी ते चालू करून दिवया. 31st deadline So दिला. you are in favor of इट इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. जी छायेची दुकानां आहा आयज बंद पडलेली आहा. जे धाकटुले जाग्याचेर जे कोण बारीक बारीक वस्तू विकताल्यो ते बंद पडलेले आहा. हे जर तर आमी चालू करीत जाल्यार आमचे गोंयचे भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट परतून मेळटले. जे कोण काम करता तांकांय मेळटले आनी जे कोण What about hotel, big hotel, star hotel? स्टार हॉटेल्स विल डिपेंड ऑन MHA गायडलायन्स. दॅट वी आर नॉट डिस्प्युटींग. आमी तितून भितर पडना. टॅक्सीवाल्यांचे शिष्टमंडळ मायकलाक आणि येरादारी मंत्र्याक वचून मेळ्ळे. ते इन्शुरन्स टॅक्सा सारख्या गजालींनी सूट सोदतात. In the presence of Honorable Minister Michael Lobo as well as Minister for Transport, Arvind Pujara, in which the director was asked to assist in the meeting, and problem was that since we are in the lockdown period, our taxis are not operational. So we had asked the government to give us some relaxation during this lockdown period. So now we have been told that the deadline has been extended from June until July, and whatever the forfeitness or taxation what we had to pay can be now extended up to July. So they have told us this will come into force, but give us some time, give us a week's time, and we will see that this is done. So we wait in anticipation that this will happen. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकिक शिलकार आणि शिरीष कुंकळेकर.